बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पराक स्तुती जावं आतां आनी सदां काळी. साद्या काळाचो दुसरो हप्तो. आज इगर्जमता 26 पालोटी हाचें स्मरण करता. पयलें वचप हेब्रेवाक बरयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, मेल्किसेदेक सालेम गांवचो राय, सांगातास परमोन देवाचो याजक, दुस्मान रायांक पाडव करून पाटी येतेल्या अब्राहमाक तो मेळोंक गेलो आनी ताचेर ताणें आशिर्वाद घालो. ताकाच ते अब्राहमान आपणा लागीं आसलेल्या सगळ्यांचो दांत एक वंटो दिल्लो. मेल्किसेदेक नांवाचो पयलो अर्थ नितीचो राय म्हूण. दुसरो अर्थ तो सालेम गांवाचो राय देखून शांतीचो राय म्हूण. ताच्या बापायचो वा आवयचो वा पुर्वजांचो सैत चारित्रीक दाखलो ना. ताचो जल्म केदळा जालो वा तो केदळा अंतरलो हेंय आमी नेणाव. तो देवाच्या पुता बरी म्हणयेत. तो सासणाक याजक. मेल्किसेदेका सारको आनी एक याजक नेमक जाला जाल्यार हो सगळो विचार आनिकी स्पश्ट जाता. हो रक्तमासाच्या नियमाक सरी जावन याजक जाल्लो न्हय, बगार नास करूंक जाय नासलेल्या जिविताचे पदवेन याजक जाल्लो. पवित्र पुस्तक रुजवात दिवन म्हणटा, तूं सासणाक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. देवाचें उतर हें देवाचे उडोवकार. कीर्तन श्लोक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. म्हज्या सोमयाक सर्वेस्परान सांगलें, बोस तूं म्हज्या उजव्याक, पाडो करून तुज्या वायरींक, तुज्या पांयां तळा हांवें घालीसर. श्लोक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. तुज्या राजवटकेची पदवी सियोन थावन सर्वेस्पर तुका दितलो म्हणून तुज्या दुस्मना वयर राजवट चलय. श्लोक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. पवित्र थळार तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुजी परजा संतोषान तुजे सेवेक लागतली. फांत्याच्या धवा बरी हांव तुका जल्म दितलो. श्लोक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. सर्वेस्परान सोप दिल्लें उतर तो बदलचो ना. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. श्लोक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. उद्गार. सर्वेस्पराक छे छे. जेजू सर्गींच्या राजाची बरी खबर परगडतलो आनी लोकां मदली सर्वय थरांची पिडाशिडा गुण करतलो. सर्वेस्पराक छे छे. सामर्थ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू परत्यान एक पावटी सिनागोगांत भितर सरलेल्या वेळार थंय आंकुडलेल्या हाताचो एक मनीस आशिल्लो. तेन्ना साबाताच्या दिसा जेजू कांय ताका बरो करीत काय म्हूण पळोवन आनी करीत बी जाल्यार ताचेर गुन्यांव मांडूंक म्हूण थोडे जण पारोत करीत आसले. जेजू आंकुडलेल्या हाताच्याक म्हणालो, उठ आनी मुखार ये. उपरांत थंय आसलेल्यांक ताणें विचारलें, आमचो कायदो साबाता दिसा कितें करूंक फरमायता, बरें करूंक की वा वायट करूंक? एक मनशाचो जीव वाटोवंक की जीव काडूंक? पूण ते ओगेच रावले. थोडो रागान ताणें तांचेर आपली नदर भोंवडायली, कित्याक तांच्या काळजाचे दारुण्याये खातीर तो कंतीबरीत जालो आनी आंकुडलेल्या हाताच्याक तुजो हात लांब सोड म्हणालो. आनी त्या मनशान तो लांब सोडलो आनी ताचो हात सारको जालो. तितल्यार फारिझेव भायर सरले आनी हेरोदी पक्षेच्या जाणां संगी मेळोन जेजूक कसो लागाड काडचो म्हूण मतलब करूंक लागले. देवाचें उतर हें. वाकनी तुका क्रिस्ता.
क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, इतिहासाची पानां परतिल्यार नितीन आनी शांतीन राजवडके लयिल्ले सबार राय पळोवंक मेळटात. दाखल्याक सलमाऊ, अलेक्झांडर, अशोका, अकबर आनी हेर. आनी आपल्या राजवडकेंत लोकां संगता मोगान माईपासान आनी शांतीन जियेल्ले मात्र न्हय, लोकां खातीर थोड्यांनी आपलो जीव सयत समर्पिल्लो आसा. ह्या रायां बरीच आयच्या पयल्या वाचपांत आनी एक रायाचो उल्लेख केला. तो जावन आसा राय मेल्किसेदेक. हो सालेम गांवचो राय, तशें एक याजक जावन आशिल्लो. होय आपल्या राजवडकेंत नितीन आनी शांतीन जियेतलो आनी तीच शांती हेरांतय वांटून घेतलो. नव्या सोल्ल्यांत जेजूक आमी राय मेल्किसेदेक हाका सरी करता. जेजू ह्या संवसारी नितीचें आनी शांतीचें राज स्थापूंक आयिल्लो आनी आम्हा सर्वांक पातकाच्या गुलामपणांत आवन ताणें सुटका दिली. ह्या आधुनीक डिजिटल संवसारांत आमी जियेत आसतना नीत आनी शांती मस्त म्हारग जाल्ली दिसून येता आनी संवसारांत अनितीची आनी अशांतीची राजवडकी दिसून येता. त्या देखून जेजू आम्हा सर्वांक नितीचें आनी शांतीचें आनी तशेंच मोगाचें जिणी जियोंक उलो दिता. आयच्या दिसा एकपणी शांती हाडचें काम करूंक आनी तशेंच एकपणी मोगाक आमी उखलून धरचें एक आयोजन करूंक आमी प्रयत्न करया. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. सर्वपदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.